आमकां 10 सुत्रांक कॉल येयल्ले की पिर्णा नायकवाडो घरार झाड पडला म्हणून वेणीचें झाड पडला. सो आमी दुसरे कडेन कॉला घातले ते आमी कवर करून इमिडिएटली आमी हांगा टर्न आउट केले आनी हांगा येवन आमी ते आतां काम करूंक लागला. ऑलमोस्ट जाला आतां आनी 10 मिनटान क्लियर जातलें. तर कितें लुकसाण बी जालां? तेंचें म्हाका दिसता की 500,000 सुमार लुकसाण जालां अशें दिसता म्हाका. तुजें नांव सांग. चंद्रकांत बुधाजी नायक पडीकर. आणि सर आम्ही त्या मालकाक सांगलेलें हें करा म्हणून तेची चूक कशान हांगा ते भाटकाराचे जमनीन जी कितें आसा तो आमकां विरोध वता तो केस करीत म्हणून तेंच्यांनी ती हाडूंक ना नाजाल्यार ती हाडटले म्हणून हांव सरकारा कडेन मागतां तुमी हें करा की असली झाडां लायसनाक लागून फळमची न्हू की लायसनाक जसो पडलो काय ते थंयच उरता खूब काम न्हय तें म्हणून जेनी तेणी आपल्या घरा देगेर लायिल्लें झाड डेंजर आसा म्हणून सरकाराक कळयलें की ना मगीर सरकार येवन पळोव आनी आपूण तें चॅक करप आनी फॉरेस्टाचे आनी कोणाची हें हाडची न्हू अशी हांव मागतां. कित्याक ताका लागून खूब वेळ जाता. हें हांव उदाहरण सांगलें तांकां म्हाका खबर हांव गव्हर्मेंट सर्वेंट. कितलो लुकसाण जालो आमकां? तें लुकसाण आतां म्हाका कळना न्हू. सो आमी एक घाट डिवायड केलो. म्हाजो पुतण्याचो तो भाग मग ताका आमी आपयला म्हणून आमी ते एस्टिमेट करपाक आतां जमना न्हू पूण बरी हेवी हें जालें लुकसाण येयत आनी येय तुमी म्हाका उलय म्हटल्या बरोबर हेचें म्हाजें उलोवप मुख्य कितें आना फुडें सुद्दां धाडा. तो एक सेनियर सिटीजन चंद्रकांत बी ना 88 इयर्स तेचो अनुभव असो की ती झाडां असलेली लायसनाक लागून उरतात तेन्ना ते असल्या झाडांक लायसनाक लागून वेळ काडचो न्हू ते सरकारान चॅक करचें आनी हें करचें. हे केन्ना पडलें झाड केन्ना पडलें? हां झाड कितल्यांक पडलें? पावणे 10. पावणे 10. हय. आनी एक मॅडम असो आमाडो आसा न्हू अशें आमाड्याचें झाड तें हांव अनुभवी मनीस म्हणून ते रस्त्याक जाला गटराक आमचेय न्हू तेंचेय न्हू म्हणून ती हांव पळयलें आनी अशी डॅमेज कंट्रोल करची जबाबदार सरपंच पंचायत न्हू हांव बरें बरोवन धाडलें. अशें आमाडे झाड आसा ते डेंजर आसा तेन्ना ते पळोवन बेगीन हाडांक लावचें. सरपंच येयलो सेक्रेटरी येयलो ते विचार खंयचें झाड ते पळय तुमी पळय म्हणून ते पळोवन बी गेले पूण कांय एक्शन घेतलें